म्हणून त्या कुत्र्याक एका भुरग्याक म्हणजे तेजेर एटॅक केले आपल्यान तो भुरगो मेलो. त्याच कुत्र्यान खंय आनी एकदां आमी एका चॅनलाचेर इंटरव्यू पळयली ते चेड्याच्या बापायची की तेणें सांगलें आमकां म्हणजे तो उलयतालो त्या हितून आमकां कळ्ळें की त्याच कुत्र्यान हेज्या पयलीं एका भुरग्याची अख्खी तकली ओपन केल्ली तेणें आनी तेजेर खरें म्हणलें जाल्यार कांयच एक्शन जावंक ना पुलिसांनी तेजेर एक्शन करूंक ना लोकांक तेज्या बद्दल कळूंक ना. आनी ते लोक जे कामगार डेली अशे रस्त्यार काम करपी ते लोक आसा ते हांगासरले काम सोडून त्या भुरग्याक लागून ते लोक हांगासून गेल्ले आनी तोच कुत्रो आज सेकेंड टायम हे अशें करता म्हणून खरें म्हणजे जाल्यार दुख्ख दिसता. आज सुप्रीम कोर्टाचे हे आसा ऑर्डर आसा की असले हे कुत्रे दवरूंक जायना म्हणून तरी सुद्दां लोक आपल्या म्हणजे जेताक लागून जावं आपल्या राखण करपाक लागून असले कुत्रे मुद्दम पोसतात. आपूण घरा कडेन एकटोच आसता आनी म्हाका कुत्रो आसा जाल्यार चोर येत काय कोण तरी येत काय म्हणून हे असले कुत्रे हे लोक दवरतात. पूण तांकां त्या कुत्र्यांक दवरतना तांकां खरें म्हणजे जाल्यार न्ही शिक्षण दिवपाचें आसता. तर कुत्र्यांक खंय हें करप कितले भायर सरप कितें हें करप हें सगळें ताका शिक्षण दिवपाचें. पूण तशें दिनासतना फक्त पोसूंक जाय म्हणून पोसता आनी मागीर लोकांक एटॅक करता. खुबश्या लोकांच्या दारार आमी पळयता की कुत्र्याक लागून सावधान म्हणून कुत्र्याक जर भितर आसा घरान जाल्यार कुत्र्या पासून सावधान आनी हेका लागून लोक पट करून तेंच्या दारान वचना. चोराक तुमी पळयल्या कुत्रो ज्या घरान आसा त्या घरान तो कसोच चोरूंक वचना कळ्ळें आसा. खुबश्या लोकांक हेका आपल्या आधाराक लागून. पण आज हांगासर एक ल्हान भुरग्याक दुख्ख म्हणजे वायट गजाल निशेध जावपा सारकी गजाल एक भुरगो न्हू दोन ह्या पयलीं त्या कुत्र्यान तशेंच हें केल्लें की पळय त्या कुत्र्याचेर आमी चिल्ड्रन एक्ट लावंक शकना. त्या पात्रांवाचेर ऑलरेडी पुलिसांनी एक कायदो लायला की अशें पुसलेले आसतना त्या कुत्र्यान अशें केलें ताका वेवस्थीत सांबाळूंक ना बिमना म्हणून सगळें हें केल्लें आसा. हेज्या पयलीं 5-6 म्हयन्या पयलीं न्ही हांगा तालिगांव सुद्दां एक कुत्र्यान अशेंच हें केल्लें आनी एसेंब्लीन कांय न्हू म्हणल्यार अर्दे वर मायज ह्या कुत्र्यांक लागून डिस्कशन जाल्लें आनी इतलें बरें डिस्कशन जाल्लें कुत्र्याचो विशय एसेंब्लीन घेतलो म्हणून सुद्दां ओपोजिशन जावं आमी सुद्दां उलयले. पण खरें म्हणजे जाल्यार न्ही कुत्रे भुरग्याक चावप एक सिरियस हें आसा. जावं तो भुरग्याक जावं जाणट्यांक जावं नेणट्यांक जावं चावप मागीर ती इंजेक्शनां मागीर तो भिरान अशें म्हणटात की कुत्रो पोटान म्हणजे ज्या मनशाक चावला तेज्या पोटान कुत्रे आसता तो कुत्र्या भशेन भोंकूंक लागता मागीर कुत्रो जर मेलो जाल्यार तोय मरता अशे खुबशे लोक तर्क वितर्क उलयतात. आनी आमच्या वास्को न्ही सड्याचेर कचऱ्याचें हें आसा पळय थंय लागींच MPTचें हॉस्पिटल आसा. थंय MPTच्या हॉस्पिटलान वयताना अशें एकदां भुरग्याक इस्कॉलाचो भुरगो आवय घेवन वयता आसतना अक्षरशा तेजो दप्तर पिनून त्या भुरग्याक पांयांक बियांक येदो व्हडलो कुडको काडलेलो. हें अशें कित्याक जाता की ह्या कुत्र्यांक आमी जळामळा खंयी कितें चिकन उडयता आनी कितें उरता ते लोक तसले खातात आनी मांसाचो रक्ताचो तांकां वास येयल्या कारणान हें अशें जाता. आतां चीफ मिनिस्टर सांगला हेजेर सुप्रीम कोर्टाची बंदी आसा जाल्यार गोंयानूय ते बंदी पाळपाय तो म्हणून. पण हांव सांगूंक सोदता जे अशे लावारीश कुत्रे आसता पळय तांकां खुबशे लोक व्हरोन जेवण दिता बरी गजाल मनजात ती तांकां पोसपाक तांकां अन्न बिन्न घालपाक जाय. पण सरकारान एक अशी जागा नेमणूक करूंक जाय ह्या सगळ्या कुत्र्यांक व्हरोन न्ही थंय सोडूंक जाय आनी एका जाग्यार दवरले न्ही तांकां जेवण खाण सगळें दीत रावलें जाल्यार ती बरी गजाल आसा. अशें वाऱ्यार सोडून पळय मनशांनी जर कुत्र्याक मारलो मनशाचेर केस जाता पण कुत्र्यान जर मनशाक जितो मारलो जाल्यार तेजेर केस जायना. म्हणजे खंय तरी ममता ही कोण ती आमची गांधी ती मेनका गांधी तिनी ऑर्डर काडलेली की कुत्र्याक पयलीं कुत्र्यांक मारताले जिते मारताले. कित्याक हांव कॉन्सुलर आसतना खबर आहा म्हाज्या वाड्यार खंय आसा कुत्रे ते आमी सांगताले अमके कडेन बसलेले आसता थंय वचून ते गुळयांनी तांकां मारताले. आतां ते मारपाची ना कित्याक मेनका गांधीन ती ऑर्डर ती जेन्ना तेजे कडेन पशुपालनाचे हें आसलेले तेन्ना तिणी एक रेजोल्युशन पास केलो की कुत्र्यांक जनावरांक मारप ना तेजेर कायदो बसयल्लो तिणी. पण आज कितले तरी लोक अशे आसा की कुत्र्याक लागून मेल्ले आसा. आतां तेजेर कितें आतां ही सगळे कुत्रे व्हरोन मेनका गांधीच्या घरा कडेन सोडपाचे अशेंय बी लोक म्हणटात. कितें करपाचें काय म्हणून आमकां मारले जाल्यार अशें आमकां सजा आनी तांकां सजा बरें तेज्या ओनरांक खरें म्हणून जाल्यार तुमी कोलवा पुलीस स्टेशनार जर वचत न्ही तुमकां कळटलें कितले तरी लोक ते हाय पळय लोक न्हू कुत्रे मुद्दम पोसतात
आणि त्यांच्यो कंप्लेनी कितल्यो आसा. एका बायलेन काय न्हू म्हणलें 17-18 कुत्रे पोसलेले आणि ती एकट्या जावन लोक जर कोणी येत न्हू ते शेजाऱ्यांनी सांगले ते कुत्र्यांचो आवाज येता, कुत्रे भोगतात अशें बिशें म्हणून कंप्लेन जर केली न्हू जाल्यार वयल्यान ती मुद्दम कुत्रे त्यांच्या आंगार सोडटा अशें म्हणूनय आमकां रिपोर्ट आसा. म्हणजे कोलवा पुलीस स्टेशनार आमी पळयला. आमी एका कुत्रे चावले म्हणून कोणाक तरी गेल्ले तेन्ना आमकां पुलिसांनी अशें आमी कितें करपाचें काय म्हणटात. करपाचें कितें म्हणजे सरकारान खरें म्हणून जालें जेन्ना सुप्रीम कोर्टान हें अशें बंदी घातलेली आसा असले कुत्रे पोसूंक जायना म्हणून जाल्यार तांकां हें करपाचें आनी जे अशे लावारीस कुत्रे भोंवता तांकां व्हरोन खरें म्हणून जाल्यार खंय तरी एका जाग्यार दवरपाचें तांकां ते पोसपाचें. आतां पळय पीपल फॉर एनिमल पळय आसा ते लोक तांकां व्हरोन ऑपरेशन करता. ऑपरेशन केल्या उपरांत सुद्दां तांकां भुरगीं जाल्लीं आमी पळयल्लीं आसा. ऑपरेशन केल्या उपरांत सुद्दां भुरगीं जाल्लीं आनी ती कितें करता आतां आमच्या गलयेन हांगा असो कुत्रो ना जाल्यार मुद्दम हाडून खंयचे तरी कुत्रे हाडून आमच्या गलीन सोडटा. अशें म्हाज्या दारान 3-4 कुत्रे आनी विचारले सांगता ना मॅडम तुमचें कितें उरता न्ही ताका घालात गो म्हणजे आमी तांकां मुद्दम हांगासर नाका तो पोसपाचें आमकां नाका न्ही. आमी आमच्या घरांनी कॅमेरा बिमेरा लायिल्ले आसा आमकां टेन्शन ना चोरा बिराचें. आनी खरें म्हणजे जाल्यार कुत्रे आसलोच म्हणून जायना पूण तो लोकांक चावलो की मातशी हें दिसता वेगळेंच. भुरगे कितले भियोन एक अचानक आंगार येता म्हणून तो हार्ट एटॅक जावन सुद्दां ल्हान भुरगो मरोंक शकता. एक भिरांत कशी म्हणून आमचे मागणे आसता ते पिटबूल पळय आसा ते खरें म्हणजे जाल्यार जितले डॉक्टर तपासतात तांकां तेंच्यांनी गव्हर्मेंटाक रिपोर्ट दिवपाचे कितले आमच्या गोंयांत तशें आसा. जर ती बंदी आसा जाल्यार ते कुत्रे हांगासर कोणें विकपाचें न्हू आनी कोणें घेवपाचें न्हू आनी घरान पोसपाचें न्हू. कित्याक त्या कुत्र्यान हो सेकंड मर्डर तेज्या हातीन त्या कुत्र्याच्या हितून हो सेकंड मर्डर आनी एकदां ताणें फर्स्ट टायम कित्याक तोच उलयता जो आतां जेचो भुरगो मेला तेज्या बापायन एका चॅनलाचेर इंटरव्यू दिल्या आनी तेणें सांगलें हेज्या पयलीं ह्याच कुत्र्याक अख्खी तकली काडलेली म्हणून त्या कुत्र्यान तेजी अशें फाडून अख्खी आनी तेतून कांयच कंप्लेन जावंक ना आनी लोकां मदीं ती चर्चाय जावंक ना म्हणून सेकंड इन्सिडंट आसा. आमचे रिक्वेस्ट आहा खरेंच आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेतून असेंब्लीन जेन्ना तुमी हो प्रश्न हाडला आनी तुमी जर बारीक हेतून जर तुमी हेतून हे घेता जाय म्हजे मागणें आहा तुमचे कडेन की असल्या पासून लोकांक सावधान करात आनी लोकांक अवेअर करात की अशे कुत्रे पोसूं नाका आनी आसलेले तेंचेर कडक कारवाई करतलो हें करात. बेश्टे तोंडाची बातां भीक मागून खातात असले नाका. आमकां जाय एक्शन. आतां ही डॉगाची मिस्टेक जावन हा ओनराची मिस्टेक जावन हा पळय कितें आसा न्ही कुत्रो हो मज्जाक तें प्रायवेट म्हणजे पोसपाचें हें ताका ज्या रितीनी आमी एंटरटेन करत त्या रितीनी तो हें करतलो न्ही. आतां कुत्र्याची मनजात तो खंय वचून कशें एटॅक करप ताका शिक्षणाचेर तेजें तें हें आसूंक शकता. पात्रांव घर मालकाची जबाबदारी म्हणजे ताका खबर आसा तेजो कुत्रो कितलो वायरल आसा तो कितलो तो हें आसा म्हणजे तिडकीन आसा म्हणून तेणें सगळी जबाबदारी घेवंक जाय. कंटिन्यू ताका बेल्ट घालून भोंवूंक जाय आनी बेल्ट घालून तो धरतना सुद्दां ताका त्या खातीर बेल्ट धरूंक जाय. तो सुटून वचून म्हणजे ताकाय ओडीत व्हरोन शकना अशें सगळें तेणें काळजी घेवपाची गरज आसा. पात्रांव जर ताका पोसता जायत जाल्यार पात्रांवाची पुरेपूर काळजी आसूंक जाय की आपूण कुत्र्याक कशा रितीन ट्रिटमेंट करपाचो आनी लोकांक सेफ कसो करपाचो ते पात्रांवाचेर आसा. मनजातीचेर आमी कांय म्हणूंक शकना न्हू. तेजेर कुत्र्याचेर आमी कितें एफआयआर करतली. चिल्ड्रन एक्ट लागतले तेणें एक सोडून 2 भुरग्यांक मारले 2 भुरग्यांक कायलेन तेजेर काय घालपाक जाय. पात्रांवाचेर एफआयआर जाले ऑलरेडी. अशें म्हणल्यार एनिमल लवर्स डॉग लवर्स ते म्हणटा की आमचे सेफ्टी खातीर आमी धरता म्हणजे ती कितली डेंजरस गजाल आसा दिसता तुमकां. पळय सेफ्टीक लागून खरें म्हणून जाल्यार ओनराक सुद्दां असल्या पिटबूल हे पळय कुत्री आसा हेंच्यांनी ओनराचेर सुद्दां एटॅक केल्लो आसा. ओनरांक सुद्दां तेंच्यांनी सोडूंक ना. जेन्ना ते इतले डेंजर आहा आनी सुप्रीम कोर्टान प्रूव केला आनी सांगला की असली कुत्री पोसपाक जायना जाल्यार ती बंदी घालपाक जाय. आमकां सेफ्टीक लागून आमी करता जाल्यार आमी दुसऱ्यांचो जीव घेता. कुत्र्याक यूज केल्लो पासून जाता हय जातात न्ही. एक फावटी लोक तुका दारान बरोवन बोर्डूय मारून दवरता की कुत्र्या पासून सावधान म्हणून. पण आमकां जर कोणाचो तिडक आसा हे परत म्हाज्या दारान कित्याक येता सोडया हेजेर कुत्रो तशेंय करून सोडटा. तो मनजात बावडा म्हाका सोडटा हांव वयता चावता. गव्हर्मेंटाचो रूल कित्याक जाय. गव्हर्मेंटाचो रूल जाय तसले कुत्रे पोसूंक जायना म्हणून सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या न्हू. पोसूंक जायना
पळोवन चॅक करपाक जाय सगळ्यांचे हितून कुत्रो आसा म्हणून कळत जाल्यार तो कसलो कितें काय ते लोक मेडिकल खंयच्या डॉक्टरा कडसून वखद घेता कितें घेता ते बी सगळें पळोवपाक जाय न्ही जनावरांचे डॉक्टर आसा तेंच्यांनी सगळो हिशोब दिवंक जाय डॉक्टराक आनी सांगूंक जाय की अशा रितीन ही कुत्री अमक्या अमक्या घरान आसा ते व्हायरल आहा म्हणून सामके आक्रमक जातात ते कुत्रे अशें म्हणल्यार थोड्या जाणांक जे पळयता आमी की तेंचे कडेन लायसन नसता म्युन्सिपालिटी या पंचायती कडल्यान लायसन पळयल्लें नासता गोंयान नासता तेजेर कितें म्हणटा पळय खरें म्हणून जालें न्ही कुत्रो पशू पयलीं आमी आमच्या भुरगेपणांत पळयताले एक सायकल सुद्दां आसलें न्ही ताका लायसन आसतालें आतां कितें जालां सरकाराचे हितून कितेंय कर तूं तुका कांय गरज ना खरें म्हणून जाल्यार तूं कुत्रो बी आसत ताका बेल्ट घालता ताका ते म्युन्सिपालिटीचे म्हणजे डॉक्टरांचे अशें करून तेंचे कडेन सर्टिफिकेट आसता बिल्लो आसता आनी बेल्ट आसलो आनी तो बिल्लो आसलो न्हू ताका कोण मारूंक वचनासलें गुळी मारूंक वचना हे तो पाळीव कुत्रो हा अशें म्हणटाले आनी ते लावारीस आहा तांकां गुळी घालून उडयताले आज लावारिसूय कुत्रे तशेंच जाल्या आनी पाळीव कुत्रे तसले जाल्या तुका लोकांक भिरांत आसा ह्या कुत्र्या पासून लोक भियेतात थँक्यू अशें म्हणल्यार वयता की डॉग इज द बेस्ट फ्रेंड ऑफ मॅनकायंड पळय डॉग बरी गजाल की खरोच तो बरो फ्रेंड आसूंक शकता ना अशें म्हणून न्ही कुत्रो जो मान दवरता न्ही मनशाचो ताका एखाद्या वेळार तुवें चपाती घातली न्हू आनी तेज्या भुके पोटाक जर तुमी एखाद्या वेळार कितें अन्न घातलें न्ही तो तुमचो उगडास दवरता तुमी 2 वर्सांनी सुद्दां थंयसून जर वचात तो तुमकां पळोवन शेपडी हालयता बरोबर आसा बरी गजाल आहा पूण असो व्हायरल कुत्रो म्हणजे जो आक्रमक असो कुत्रो जाता न्हू तो मनशांक लागून घातकूय आसा जितलो तो बरो आसता लोक म्हणजे जे कुत्रे प्राणी पळय आसा हे जितले बरे आसा तितले वायटूय आसा खुबशे लोक न्हू हायब्रीड कुत्रे पोसता जे स्ट्रे डॉग आसता पळय ताका पोसता जाल्यार कितें चेंज घडटलो असो दिसता तुमकां कितें आसा मरे अशे कुत्रे पोसतात आनी ते कुत्रे म्हारगूय आसता ते इतले म्हारग कुत्रे आनी मागीर जतान सांगतात म्हाज्या कुत्र्याची किंमत खबर आहा तुका 1.5 लाखाक 2 लाखाक हांवें तो कुत्रो हाडला आनी खंयसून हाडला अमकेसून हाडला तांकां प्लॅनानसून हाडला हें तें सगळी सर्टिफिकेट बिटिफिकेट म्हणजे हे बी काडून तांकां हाडचो पडटा थोडे प्लॅनान कुत्रे व्हरपाचें परमिशनूय बी आसना ते लोक म्हणटा ना आमी दिनात तुमकां आमच्या प्लॅनान तांकां व्हरपाक रेल्वेन सुद्दां जरी एखादें तूं धाकटे भुरगे सुद्दां बास्केटान घालून सुद्दां हाडटा जाय परमिशन तो कसलो कितें रेल्वे सुद्दां ती चॅकींग करता म्हणजे अश्यो सगळ्यो गजाली जागृत रावपाचें गरजेचें आसा हें जालें पोसप तितलेंच बरें मान दिता कुत्र्याक राखणदार आसा तो ना न्ही पण तो तितलो घातकूय आसा हें लक्षांत दवरूंक जाय खुबशे लोक कुत्रो आसा म्हणून पयलींच भायर बोर्ड मारता हांवें तुमकां सांगलां त्या प्रमाणे की बोर्ड मारतात आनी लोक आवय कुत्रो आसा तेंगेर हांव वचनाका अशें म्हणून लोक फाटीं रावतात